चोरयेचे प्रकार वाढल्या तसेच चोरी वेगवेगळ्या प्रकारचे आमकां पळोवंक मेळटा। मांद्रे ब्राह्मण देवस्थानात चोरी जाल्ल्याची घटना आमकां आयकुपाक येता। कितेंय बरें काम करतना लोक देवाक पांयां पडून वतात, मात ह्या चोरान देवाक पांयां पडून देवळांतूच चोरी केली। देवळान येवन देवाक पांयां पडून उपरांत हांगाची फंडपेटी चोरून व्हेल्ल्याचें सीसीटीव्हीचेर रिकॉर्ड जाला। कांय तेंपा फाटीं अशीच एक फंडपेटी चोरून व्हेल्ली, जातून चोरांनी 1101 रुपया देवाक दवरिल्ले आनी उरिल्ले पयशे घेवन ते फरार जाल्ले।